मिस्टर प्रमोद सावंत, सीएए आनी एनआरसीचेर म्हजे सारकिल्ल्या एका सामान्य मनशाक तुमचे कडेन डिबेट करपाची आसा. तुमी कापजदाद विचारिल्ली. हांव हें आव्हान स्विकारतां. वेळ, दीस आनी जागो तुमी थारायात. हांव तयार आसा. आम आदमी पार्टीच्या वाल्मिकी नायकान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचें आव्हान स्विकारलां. सीएएचे विशयावेल्यान कांय राजकारण्यांनी जातीच्या आनी धर्माच्या आदारान लोकांची वांटणी करपाचें थारायलां असो आरोप करत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सीएएच्या विशयाचेर कोणेय म्हजे कडेन उक्तेपणान चर्चा करची अशें आव्हान दिल्लें. आम आदमी पक्षाचो फुडारी वाल्मिकी नायकान आम आदमी ह्या नात्यान आपूण हें आव्हान स्विकारता अशें म्हणत एक व्हिडियो प्रसारीत केला. पळयात मुख्यमंत्र्याचें आव्हान आनी तें स्विकारपी वाल्मिकी नायकाक. कोणी तो म्हाका खंयच्याय ओपन डिबेटाचेर, म्हणजे कोणीय येवचो आनी म्हाज्या वांगडा डिबेट करची, म्हजी तयारी आहा ताका सांगपाचें. आनी हांव ठामपणे सांगता, एकट्याकूय हिम्मत ना ह्या पद्दतीन ओपन डिबेट म्हाज्या वांगडा सीए ह्या विशयाचेर कोणीय करची आनी खंयच्याय पद्दतीन करची. म्हाका विचारूंक जाय, तुमी सिरियस आसा काय फक्त भाशणाक मातसो वजन दिवपाक हो जुमला केलो? तुमी जर खरें सिरियस आसा जाल्यार ही तुमची चॅलेंज म्हाका एक्सेप्ट करता हांव. आनी एक्सेप्ट सोड, हांवें थोड्या आठवड्या पयलींच बीजेपीच्या लिडरांक चॅलेंज दिल्ली की तुमी येयात म्हणून डिबेट करपाक. हांव कोण व्हडलो मनीस न्ही, हांव आदवोगाद न्ही. हांव हो देशाचो आनी राज्याचो एक सामान्य आम आदमी. सो सामान्य मनशा कडेन तुमकां डिबेट करपाची कापाजदाद आसा काय ना ती पळोवया. तुमी जागो ठरयात, वेळ ठरयात, दीस ठरयात, हांव हजर जातलो. मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार आनी पणजेच्यान आमचो व्हिडियो पत्रकार श्याम च्यारी.